राज्यातल्या पॅरा टीचरांनी शेनवारा कला आणि संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांची भेट घेतली आणि त्यांना नोकरीत कायम करपाची मागणी केली. आदले मुख्यमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रिकर आणि ह्या शिक्षकांनी अध्यापन शास्त्राचो अभ्यासक्रम पुराय केल्या उपरांत त्यांना नोकरीत कायम करतले म्हणपाचे उत्तर दिले. तांनी 12 वर्षा काम केला आणि अध्यापन शास्त्राचे अभ्यासक्रम 2 खेप पुराय केल्यात म्हणपाचे ह्या पॅरा टीचर्सांनी सांगले. मंत्री गावडे हांनी आपूण हातून लक्ष घालता आणि त्यांची समस्या सोडोवपाचो यत्न करता म्हणपाचे उत्तर दिले. सगळ्यात पहिला टीचर सरफ्या उलयता की आमकां सर्वीस आमचे 12 वर्सां जाल्ली आसा. इन सर्वीस आमी ट्रेनींग केल्ली आसा. 2 वर्सांचो कोर्स आमचो DLED 2017 स्टार्ट जाल्लो. 2019 सोंपला. आतां सगळें आमी क्लियर जाल्लें आसा पेपर. सो आमकां जशें आश्वासन दिल्लें आशिल्लें गोवर्मेंटान की तुमचो कोर्स कंप्लीट जातकीर तुमकां डायरेक्ट एबजॉर्ब करतले. सो तशें आमकां आतां गोवर्मेंटान डायरेक्ट एबजॉर्ब करपाचें आनी रेगुलरायज आमची सर्वीस करपाची. आमची सर्वीस जी जाल्ली आसा ती कन्सिडर करपाची. आनी एज रिलॅक्सेशन मेन म्हणजे करता म्हणून सांगलेलें आमकां. सो तो पॉयंटूय मातशें लक्षांत घेवन आमचे गोवर्मेंटान आमकां हॅल्प करचो की आज पर्यंत आमकां गोवर्मेंटान खूब हॅल्प केल्लो आसा. तसोच आमकां आमची सर्वीस रेगुलरायज करून आमकां फूल सपोर्ट करपाचो इतलें आमी गोवर्मेंटा कडेन मागता. आनी ही सर्वीस आमकां ह्या वर्साच्यान रेगुलरायज करपाची आनी 6 तारखेच्यान जशें एकेडमीक इयर स्टार्ट जाता तेन्नाच आमकां ऑर्डर दिवपाची. गोश्ट तांकां हांवें सांगिल्लो आसा, तांकां फाटल्या CMान खुबशे काही गोश्टी एश्युरंस दिल्ले अशें तांचे म्हणण्या वेल्यान आयकोपाक येता. त्याच बरोबर जो एक्स डायरेक्टर जो आशिल्लो ताणें तांकां खुबश्यो काही गोश्टी सांगिल्ल्यो आसा. पूण म्हाकाय तांचो जो विशय जो आसा तो पूर्णपणेन खबर ना. तांच्यांनी आमकां कितें कितें करपाक जाय ते म्हणटात. आमी जवळ जवळ 12 वर्सां जाली आमी सर्वीस करतात आनी थोडेशें तांचे कडेन तें डिझायरेबल जें क्वॉलिफिकेशन जें आशिल्लें तें त्या वेळाचेर नाशिल्ल्या कारणान तांकां एक ट्रेनड हेजो एक कोर्स कर म्हणून सांगिल्लो आशिल्लो. आतां तो कोर्स तांणी कंप्लीट केल्लो आसा. आतां त्या प्रमाणे जे एश्युरंसीस तांकां दिल्ले आशिल्ले किंवां जो एक्स डायरेक्टर आनी एक्स CMान तांकां कशे पद्दतीन सांगिल्ले आशिल्ले ते आतां नवे डायरेक्टरा कडेन हांव डिस्कशन करपाचें हांवें तांकां उतर दिल्लें आसा. जो पर्यंत ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी हांव आयकून घेना तो पर्यंत ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी जावपाक शकना. आनी नंतरूच हांव म्हजो निर्णय दितलो अशें हांवें तांकां सांगिल्लें आसा. पूण हांव तांच्या बरोबर आसतलो कारण पॅरा टिचर्सांनी आज खुबशे जाणांक ट्रेन केल्ले आसात आणि त्या प्रमाणे त्यांची ज्यो समस्या ज्यो आसात त्यो समस्या पूर्णत्वाकडे वळपा खातीर म्हजो प्रयत्न आसतलो अशें ह्या वेळाचेर हांव सांगपाक शकता. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें.